भारतीय जनता पक्षाचे आमचे नेते आणि त्यांच्या माध्यमांतल्यान आमचे 108 आनी स्ट्रेंथन करपाक आतांच न्हू तुमी पळयले आसतले ते गेल्या 4.5 वर्सां त्यांनी जायते आमकां एम्ब्युलन्सीस आनी हे आमचे लायफ सेवींग इनिशिएटीव स्ट्रेंथन करपाक त्यांचो प्रयत्न ते चालूच दवरल्या आनी आयज आमकां ALS, BLS आनी इवन फार्मास्युटिकल हे ट्रान्सपोर्टेशना खातीर आमकां गाडयो गावल्ल्यो आसा. रिजनल डायरेक्टर आमचे NTPC आमची पुराय टीम आमचे सुषमा आनी आमची पुराय टीम आमची 108ची आमी हे सगळे गाडी आमची फुडें व्हरूंक शकता. आनी आतांच श्रीपाद नाईक साहेबान सांगलेलें आसा की आमी 10 मिनटां भितर आमी केटर करपाचो प्रयत्न आमी चल्ला. आमचें एक टार्गेट आशिल्लें की आमकां 100 एम्ब्युलन्सीस नवे आमी इलेक्शना पयलीं आमी रस्त्यार आमी हाडटले आनी लोकांचें जीवन आमी वाचोवपाचो आमचो प्रयत्न आमी करतले. प्लस आमी एमर्जन्सी रूम सगळे कडेन करपाचो आमचो ऑलरेडी इनिशिएटीव आमी चालू केल्लो आसा. आमचे जॉयंट सेक्रेटरी मिस्टर भट आहा तांकां खबर आहा की आमी एक कडेन प्रत्येक तालुक्यान वेगळ्या तरेन आमी लायफ सेवींग इनिशिएटीव आनी लोकां खातीर एमर्जन्सी केअर आनी स्ट्रेंथन करपाचो प्रयत्न करता. पूण आयज आमचे कडेन श्रीपाद नाईक साहेब आनी हेंची इनिशिएटीव हेंचें एक मार्गदर्शन आनी एक केंद्र सरकारान आसून आयज आमच्या गोंय राज्यान आमचे सगळे फेसिलिटी आमकां योग्य तरेचें तेंचें मार्गदर्शन तेंचो तेंको आनी आयज इतल्या वर्सां ते राजकारणान आहा मंत्री इतल्या वर्सां आहा आनी प्रत्येक टायम ते मंत्री जाल्ले आसा काय खासदार जाल्ले आसा गोंयचे जनतेक तेंच्या माध्यमांतल्यान आमकां आमचे वेगवेगळे इनिशिएटीव आनी लोकांचें जीवन वाचोवपाचे इनिशिएटीव स्ट्रेंथन करपाचो आमकां खूब तेणी मदत केल्ली आसा आनी आमचे कडेन शब्द ना तांकां आभार व्यक्त करपाक. हांव मंत्री जालो तरी बी कोणाचें तरी मार्गदर्शन आनी कोणाचें तरी सहकार्य आसल्या शिवाय आमी कांयच करूं शकना आमच्या राज्यान. आनी आमकां श्रीपाद नाईक साहेबाच्या माध्यमांतल्यान हे आमकां संदी गावल्ली आसा. आयज रिजनल डायरेक्टर NTPC आनी NTPCचे हांव आभार व्यक्त करता की त्यांनी आमकां हो सपोर्ट केल्लो आसा थ्रू श्रीपाद नाईक साहेब हेंचे इनिशिएटीव आनी हे कंटिन्यूस तेंचे इनिशिएटीव चालूच आहा. CSR फंड खंय खंय गावता ते राज्याक दिवन आमचे वेगवेगळे इनिशिएटीव स्ट्रेंथन करपाक ते प्रयत्न करता आनी हांव तुमचे खरेंच आभार व्यक्त करता.